हांव सांगतालो, मांडवीची धरणां सरकारान करूंक ना आनी निमाणें एक व्हडलें संकट येवपाचें आहा. तें संकट कितें तें सांगता आनी सोंपयता. तें संकट आमच्या दोनूय आमदारांक कळपाक जाय. मानादीक पर्येच्यो आमच्यो मित्र डॉक्टर देविया राणे, मानादीक आमचे वाळपयचे लोकप्रिय मंत्री आमदार विश्वजीत बाब राणे, कित्याक सगळ्या ह्या सुंदर सत्तरी आमच्या तालुक्याचो फुडार आनी अख्ख्या गोंयचें भवितव्य आनी कितेंशें जातलें तें फुडें नैसर्गीक अपघात ह्या एका प्रोजेक्टाचेर आसा, जाच्या बद्दल आयज मेरेन मुख्यमंत्र्यान जावं, वॉटर रिसोर्सीस मंत्र्यान जावं, फॉरेस्ट मंत्र्यान जावं, इरिगेशन मंत्र्यान जावं, कोणेच आवाज काडूंक ना. कितें? कोटली धरण आनी ताका जोडून 500 मेगावॅट, 500 मेगावॅट पॉवराचो हायड्रो इलेक्ट्रीक प्लांट हांगा आमच्या बोर्डार, सतरकारांच्या तकलेर हो येदो व्हडलो गगड बंब प्रोजेक्ट. व्हडलें धरण, कितलेशेच किलोमिटर लांबीचें, कितलेशेच ऊंच. कित्याक ऊंच धरण कित्याक आसचें पडटा, सांगात तुमी. हरवळेचो धबधबो पळयला. धरणान भरपूर म्हादयचें उदक साठोवपाचें आनी तें उंचाये वेल्यान व्हडल्या फोर्सान सकयल सोडपाचें. सकयल सोडटकीच ताजेर टर्बायन घुंवडावपाचें. टर्बायन घुंवडावन तातूंतल्यान इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करपाची. इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करतकीच मागीर गोवा गव्हर्मेंटाक ऑफर दिवपाची, तुमकां कितली जाय, आमी दितात, तुमच्या तकलेरूच आसा. पूण आमकां कितें भोगावळ पडटली? खानापूरच्या लोकांक, कणकुंबीच्या लोकांक, सावंतवाडीच्या लोकांक, तिळारी आनी आजूबाजूच्या लोकांक, बेळगांवच्या लोकांक, सत्तरेच्या, डिचोलेच्या, वयल्या रगडा न्हंयच्या वयल्या सांगेच्या, धार बांदोडीच्या लोकांक पयलो मार बसतलो कित्याचो? भुंयकांप, अर्थक्वेक, अर्थक्वेक. एकदां हें धरण जालें, आयज सगळे तुमी वाचतात, पळयतात, उत्तराखंडाक कितें चल्लां. सांगात, कितें चल्लां? उत्तराखंड कितें कोसळूंक लागला? उत्तराखंड कितें कोसळपाक लागला? जोशीमठ म्हणटा थंय कितें जावपाक लागला, सांगात. तुमी सगळे पळयतात, वाचतात. जोशीमठान कितें चालू आसा सध्या? ओके, तशा पद्दतीन गोंयान सत्तरी तालुक्यान, डिचोली तालुक्यान, वयल्या सांगेच्या कांय भागांनी, त्या वाटेन सावंतवाडी तालुक्यान जोशी मठाच्या भशेन परिस्थिती जावन ही गांवां अख्खीच्या अख्खी खाली करची पडटली. तुमची तयारी आसा? पिसुर्लेकाराची, आमोणेकाराची, विर्डीकाराची, केरीकाराची, मोलेकाराची, पोरयेकाराची आसा तुमची तयारी हालपाची कायमची? परते वचूंक मेळचें ना. हे सगळें झुडून वतलें, मोडून तोडमोड जातली. इतलो उदकाचो साठो आसतकीच पोनांतले ताजी खडपां आसता, ती हालपाक लागतात. एका वर्सान कांय जायना, 2 वर्सान कांय जायना. कोयनाचें धरण बांदतकीच कितल्याशाच वर्सांनी थंय 6.2 पॉवराचो, ताजी स्केल आसता भुंयकांप मेजपाची, फ्रॉम 1 टू 10. 10 जाले जाल्यार आमचो अख्खो गिरोच कुडके जावंक शकता. फाटीं सुनामी आयिल्ली, तुमी आयकल्या, 2004 वर्सा बॉक्सर डे सुनामी, एशियन सुनामी तिका म्हणटात, ती तुमी आयकल्या आसतली. त्या सुनामीक लागून 2,50,000 लोक मेले. आत्ताकच 20 मिनटान मेले. येद्यो व्हडल्यो 4-5 माड ऊंच ल्हारां आयली. ल्हारां कशीं आयली? पयलीं दर्या, सुनामी येता तेन्ना एकदम फाटीं वता, फाटीं फाटीं फाटीं. दर्याची वेळ तुका अशी सारकी सुकी पडिल्ली दिसता आनी मागीर जिबल्यो कश्यो चाटीत दर्या खावपाक तुका येता. व्हडल्यो व्हडल्यो जिबल्यो, उदकाच्यो जिबल्यो. हिंस, हिंसक. तो कांय पळयना, जाल्ले भुरगे पळयना, गुरवार बायल पळयना, कुड्डो मनीस पळयना, भेड्डो मनीस पळयना, अपंगूळ पळयना, रीच पळयना, पुअर पळयना, हॉटेल पळयना, स्कूल पळयना, हॉस्पिटल पळयना, पेशंट पळयना. दर्या सगळे पोटान घेता, धुवून काडटा. ही पृथ्वीचो चमत्कार, ही पृथ्वीची किमया, हो पृथ्वीचो साक्षात्कार, हे पृथ्वीचे विक्राळ अक्राळ दर्शन. ह्या पृथ्वीक आमी सदांच नमळायेन मानपाक जाय. आमकां कळपाक जाय की विद्वान लोकां कडेन, सायंटिस्टा कडेन उलयता आसतना कशें उलोवचें, फोनार जावं आनी खंय. कित्याक ती पळोवन घेता, पृथ्वी पळोवन घेता. त्या भुंयकापाची रिक्टर स्केलार तीव्रता आशिल्ली, intensity 9.3, fifth biggest earthquake in history of planet Earth since recording began. पृथ्वीच्या इतिहासात जेन्ना भुंयकांप मेजपाची सुरू जालें, सेस्मोग्राफी म्हणटात ताका, त्या वेळाचेर पृथ्वीच्या इतिहासांतलो हो पांचवो व्हडलो भुंयकांप. Is that clear? Fifth biggest seismo earthquake in history of Earth. आणि ताका लागून इतले नुकसानी जाली. काँग्रेस गव्हर्मेंट तेन्ना मनमोहन सिंगा सारखे विद्वान आशिल्ले, तांणी डिझास्टर मॅनेजमेंट ऍक्ट हाडलो 2005. हे लक्षात दवरात. ताका लागूनच आज आमच्या विश्वजीत बाबाक पॅन्डेमिकाचे मॅनेजमेंट करपाक मेळ्ळें, डिझास्टर मॅनेजमेंट ऍक्ट लावन. आणि सगळ्यांनी बरे